टोटल पालयलो पण ते येयले आणि मागीर आनी पत्ते मारला पत्ते म्हणजे तेंचो पावर सुबेस न्हू पायपाचो म्हणून आमी आमचे पायप हाडून पालयलो बायलांनी कितें आसलें भितर कितें तरी आसलें उशी काय उशी रे ती तांकां सांगलेली आमी वाट सदांच पेटयताली हांगा वाट पेटलेली आसली ती म्हाका दिसता ती हुंदरांनी येयल्ली आसतली आनी कांय ना कितें जालें एक जण 5-8 मिनटांनी आमच्या कंट्रोलाक कॉल आयला की पर्रा महादेवाच्या देवळा कडेन घरा उजो पेटलो. इमिडिएटली आमी फायर टेंडर टर्न आवट केलो स्टाफा सकट हांगा पॉयंटार पावले. आमकां थंय अशें दिसून आयलां की लोकल बॉडी थंय फायर एक्सटिंग्विश करताली. सो इमिडिएटली आमी पयलीं आमचो वजरील सोडलो आनी फायर फायटींग आमी कोंकणें पालोवपाक स्टार्ट केलें आनी एंटायर फायर अंडर कंट्रोलान आयलो. कितें वस्तू बी हे गेले वस्तू म्हणजे थोडेशे क्लॉथ जे जाले तिचे देवाचे फोटो आशिल्ले रॅग आसलो चेअर असली फॅन असले अशें सगळे मेळून एक रावंड फिगर एक 30-40 हजार रुपयाची लॉस जाला तरी थोडी. कितें नांव कितें तिचें नांव ललिता श्रीधर सावंत लीला श्रीधर सावंत. लीला श्रीधर सावंत. लीला श्रीधर सावंत. कितें जालें सर हांव सकाळी 9 सुमार पुजा केला बी आनी शॉपार गेले म्हणजे थोडी भाजीचे आनी हेचे शॉप आसा ते शॉपार गेले म्हाका खबर ना काय कितें जालें ते दिवो पेटयलो आनी गेलो ते देवाचे सायडीनूच तर हे जाला उजो वयर घेतलो ते कशें थंय हें आसलें न्हू सामान आसलें फर्निचर कितें ते लागले ताका कितें कितें हें जालें म्हणजे न्हू पूण कितें आसलें बी खुर्ची आसली फॅन आसलो कितें पयशे बिशे तसले कांय ना तुमी आनी कोण आसली घरा हांव एकटेच एकटे कितें पयलें तुमी हांगसर पयलें आमी भायर आसले तेन्ना नोयार सान धुंवर भायर येवंक लागलो नोयाचेर सान आनी मागीर ताका आपोवंक गेलो हांव ते सायडीक शॉप आहा थिंगा रस्त्यार चाय घेवन येयलो आनी दारू पडलें आनी मागीर सगळे येयले आनी पालयलो